उल्हासांनी उल्हासांनी सर्वेस्पोराक वाखाणात. सगल्या मनशांनो सगल्या मनशांनो देवाक गायन करात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज व्हडे भक्ती बाबाडतान आनी कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आमच्या भोव आपुरबायेच्या गोंयच्या सायबाची बागीन फ्रांसीस शावेराची परब समरमूंक आमी एकठांय जाल्या. खेरीत भाशेन आयचे परबेक फाटले 9 दीस आमची आत्मीक तयारी आमी करतना बागीन फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नियाळ केला. कोण परी बागीन फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितान जेजूचो गवाय जावंक वावुरलो, कोण भाशेन जेजूचो उर्बेवंत धर परगडणार तो जालो हाचेर आमी नियाळ केला. आनी आयचे परबे सुमयार हो विशय आमी नियाळटा. बागीन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गवाय. तोच बागीन फ्रांसीस शावेर आमकां सगल्यांक देख आनी नमुणो. ताजे भाशेन आमी ह्या संवसारांत जेजूचे गवाय जावंक आनी जेजूचे गवायातूय आमी जातले जाल्यार ताजे भाशेन जेजूचो खोल अणभव आमी घेवची गरज, जेजूच्या मोगान आमी पडची गरज. आनी असल्याच मोगान बरोवन बागीन फ्रांसीस शावेरान संवसाराक जेजू दिलो. तेच भाशेन ताजे जिवितांची देख आमी घेवन ताजे पावलांनी पावल घालून आमी चलून आमी संवसाराक जेजू दिवंक ह्या मिसान बागीन फ्रांसीस शावेराचे विनवणेन आमकां जण एकल्याक देवाची कृपा आनी बळ मागून घेवया. आनी ही आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकी सर्वविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारीक सगळ्या देवदुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Sorves pora deva sorgi charaya सोरपोदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका तीन वासा तुज्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाखाणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेली तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उस्व्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलो सून पवित्र एकलो सून ईश्वर एकलो सून परमेश्वर. प्रार्थुया. बापा उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागयोन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसांच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे तानेन आमची काळजां लासो आनी ताचेर बावाड दवरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोस भोगूं. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. एझिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. 7 दिसां उपरांत सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें, मनशाच्या पुता, हांवें तुका इस्रायलाच्या घराण्याचो राखणदार नेमला. म्हजें उतर तूं आयकताय तितलेय पावटी म्हज्या नांवान ताका शिडकाय. तुजेर आतां मरण पावलांच अशें एका खोट्या मनशाक हांव सांगीत आनी तूं ताका शिडकायनाय जायशी. खोटी चाल सोडून जिये म्हूण त्या खोट्या मनशाक तूं सांगिनाय जाशी जाल्यार तो आपल्या खोटेपणांत मरतलो, पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण तूं एका खोट्या मनशाक शिडकायशी आनी तरी तो आपलें खोटेपण आनी खोटी वाट सोडिना जायत जाल्यार तो मरतलो, पूण तूं तुजो जीव वाचयतलोय. प्रमाणीक मनीस प्रमाणीकपण सोडून खोटेपण करीत आनी हांव ताची परिक्षा करीत तर तो मरतलो. तुवें ताका शिडकावंक नाय म्हणटोच ताच्या पातकां पासत तो मरतलो आनी ताच्या प्रमाणीक करण्यांचो आनीक उगडास उरचो ना, पूण ताच्या मरणाचो हांव तुका जबाबदार करतलो. पूण पातक करिना जावंक तूं प्रमाणीक मनशाक शिरकायशी आनी तो पातक सोडून दीत जाल्यार तुजे शिरकावणेक लागून तो जिवो उरतलो आनी तूंय तुजो जीव वाचयतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब हे परी गावन जातलो. सगल्या संवसाराक वचा शुभ वर्तमान परगट करा. सगलीं म्हणुया. सगल्या संवसाराक वचा शुभ वर्तमान परगट करा. सोमेस्त लोकांनो देवाक वाखाणात, सर्वय पोरजानो यावेक नावादात. जबाब. सगल्या संवसाराक वचात शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची थीर खुशी, दयाळ आमचो देव, सासनाक विस्वाशी. जबाब. सगल्या संवसाराक वचात शुभ वर्तमान परगट करात. बागेवून पावलून कोरिंतकारांक बरयलले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनू, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हणल्यार म्हाका व्हडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खुशेन हें काम हांव करता जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे खुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीं केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें होक सोडून हांव तें फुंकट परगट्टा, तातूंच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशां सरी हांव स्वाधीन जावं न्हय, सगल्यांक सोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्ता बराबर हांवूय असोक्त जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगल्यांक सगोट जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. वचात आनी सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाल संवसार सोरो पर्यान हांव तुमच्या सांगाता आसा, म्हणटा सोमी. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक शुभवर्तमान पुरगुटात. जो सत मानीत आनी पविस्नान घेयत तो सोडवण जोडटलो, पूण जो सत मानिना जायत तो कास्तीचें फॉर्मण घेतलो. सत मानतल्या बरोबर ह्यो खुणा आसतल्यो, म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं, आठव्यो भासो उलयतलीं, सोरोप दोत्तलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पियेतीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून तांकां बरीं कोत्तलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच वयर सर्गार ताका व्हेलो आनी थंय देवाच्या उजव्याक तो बसला. तांणी वचून सगळे कडेन शुभवर्तमान परगटलें. सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो, फाटल्या ओयतुमराच्या म्हयन्यान आमच्या पाप साहेबान कार्लो आकुतीस ह्या 15 वर्साच्या तरणाट्याक भोक्तीवन म्हूण परगट केलो. कार्लो आकुतीस देवान ताका जिविताची फकत 15 वर्सां फावो केली, पूण ह्या ल्हान जिवितांत आपूण भाग्यवंत जावंक तशेंच दुसऱ्यांकूय भाग्यवंत करूंक ताज्या काळजान आसलेलो आवंडो ताणें बाळगिलो आनी तेच दिशेन आपल्या जिवितांत तो जिवंक वावुरलो. हो तरणाटो आधुनीक तरणाटे भाशेन तो वाडलो. आधुनीक यंत्रांचो ताणें वापर केलो, the modern means of communication. खेरीत भाशेन तो कंप्युटर सेवी आसलो, कंप्युटर एक्सपर्ट आसलो आनी होच ताजो गूण ताणें जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक ताणें वापरलो. ताणें एक वेबसायट उगडली, संवसारांत ज्यो युकरिस्टीक मिरेकल्स घडलेल्यो आसल्यो ताजो सोदपूस करून ताणें ह्या वेबसायटीचेर घातले. ताजे वरवीं ताणें जो मोग ताज्या जिवितांत जेजूचो आसलो हो मोग तो दुसऱ्यांक वांटूंक वावुरलो. ताणें जेजूक आपल्या जिविताचो माज आनी केंद्र केलो. He made Jesus the centre of his life. आनी हेच भाशेन जेजूक आपल्या जिवितान खेरीत जागो दिवन ह्या जेजूचो बरी खबर जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो, दुसऱ्यांक जेजू सरशें हाडूंक तो वावुरलो. बाबडीनो, आयज आमी सगळीं आमच्या अपुरबायेच्या गोंयच्या सायबाची परब आमी सुमरुमता. बागीर फ्रांसीस शाव्यर असल्याच जेजूच्या मोगान तो भरलो. आमी जाणा सुरवेक जेन्ना तो तरणाटो कसो आसलो ताजें मन संवसारी आसलें, पूण उपरांत देवाची उतराची उतरां ताच्या कानार सादल्या उपरांत आनी ह्या उतरांचेर ताणें नियाळ केल्या उपरांत आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव, हीं उतरां ताच्या काळजान रिगलीं. उपरांत ह्या उतराचेर ताणें नियाळ केलो. खेरीत भाशेन रेतिरा वरवीं ताणें ह्या उतरांचो ताका ओड मेळ्ळो आनी एके भाशेन आपल्या जिवितान जेजूक आनी ताच्या उतराचो ताच्या काळजान मोग रिगलो आनी होच मोग संवसाराक दिवंक तो भायर सरलो. हे भाशेन बाबडीनो, बागीन फ्रांसीस शाव्यर जशें हांव सुरवातेच्या उतरांनी म्हणटालो, जेजूच्या मोगान तो भरलो. हो मोग ताका आतां थार दिना जालो. होच मोग तो दुसऱ्यांक वांटूंक आपलो गांव देश सोडून तो उदेंतीची वाट ताणें धरली. आमच्या गोंयांत तो आयलो. आमचें गोंय ताज्या धर्म परगटणेचो केंद्र कसो करून वेगवेगळ्या राज्यांनी जेजूक दिवच्याक तो भोंवलो, जेजूचो गोवाय जावंक तो वावुरलो आनी भाशेन आपलें आख्खें जिवीत ताणें जेजूच्या मोगान सारलें. जेजूचो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक ताणें आपलो जीव ताणें खर्चिलो. आयज खेरीत भाशेन बागेवन फ्रांसीस शावेराची परब आमी मनयता तेन्ना बागेवन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय हो विशय आमी नियाळटा. दुबाव विणें आयची परबेक तयारी करतना फाटले 9 दीस आमी कोण भाशेन बागेवन फ्रांसीस शावेर आपल्या जिवितान जेजूचो गोवाय जावंक वावुरलो तें आमी नियाळ्ळां. तर आमच्या जिवितान ताका आमचो नमुणो कसो घेवन ताच्या पावलांनी पावल घालून आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमी वावरुया. आनी बाबडीनो हें करूंक आयचीं 3 वाचपां आमच्या पावलांक उजवाड दिता. आयचें पयलें वाचप एजेकेल प्रवाद्याचें वाचप आमी आयकलां. जो एजेकेल प्रवाद्याक देवान कितें भाशेन इस्रायल पोरजेचो गोरण्याचो राखणदार जावंक नेमला म्हूण एजेकेल प्रवाद्याक थावें जालें. एजेकेल प्रवाद्याक देव म्हणटा, म्हजीं उतरां तूं दुसऱ्यांक, तूं म्हजे पोरजेक सांगतलोय. आनी हेंच कार्य एजेकेल प्रवाद्यान आपल्या जिवितान ताणें पाडलें. देवाचो प्रवादी कसो देवाच्या नांवान देवाचें उतर ताणें इस्रायल पोरजेक पोरगोट केलें. जाल्यार आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागेवन पावलो जाणें जेजूक ताणें खेरीत भाशेन अणभवलो, जेजूचो मोग ताच्या काळजान रिगलो आनी होच मोग ताका थार दिनासलो. होच बागेवन पावलो म्हणटा, शिववर्तमान परगटो म्हणल्यार म्हाका एक व्हडवीक न्हय, तो जावन आसा म्हाका एक कायदो. जरी तर हांव शिववर्तमान परगट करिना जाल्यार म्हजें खोटा. आमी जाणा बागेवन पावलो जेजूच्या मोगान तो बोल्ल्या उपरांत, जेजूचो मोगाचो अणभव ताणें घेतल्या उपरांत जेजू पासत तो कितेंय करूंक तयार आसलो. जेजूची वळख म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो, जेजू म्हाका मेळ्ळ्यार पुरो, हेर सगळें म्हाका नुकसाण अशें तो म्हणटालो. आनी बागेवन पावलो आपल्या जिवितान एक जेजूचो नीज दर परगटणार कसो तो गांवां गांवांनी गेलो, जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक ताणें परगट केली. एक व्हड मिशनार तो जावंक पावलो. जाल्यार शिव वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन जेजून बापान दिल्लें काम संपादच्या वेळार बापाशी वेच्या आदीं आपले 11 शिसांक तो एकठांयता आनी तांकां आख्ख्या संवसाराक वचात आनी शुभ वर्तमान परगट करात, बरी खबर परगट करात म्हूण तो तांकां हो आदेश दिता. आनी जेजूचे शीस ही जेजूची आज्ञा वळखून घेवन सगळ्या संवसाराक वेतात आनी जेजूची बरी खबर संवसाराक ते परगट करतात. आनी दुसरे परी आमकां शुभ वर्तमान सांगता, सोमी तांच्या सांगाता वावुरतालो आनी बरोबर जातल्या विजमिता उदेशी तांचें उतर थिरायतालो. हेच भाशेन बागेवन फ्रांसीस शावेर बाबडीनो हेच आपल्या जिवितान जेजून दिल्लें कार्य ताणें वळखून घेतलें. बावतिज्मा वरवीं आपल्याक देवान खेरीत भाशेन बरी खबर परगटपाचो ताका मिशनार शीस केला म्हूण वळखून बागेवन फ्रांसीस शावेरान हीच आपल्या जिवितान जेजूची आज्ञा पाळ्ळी. आपलो गांव देश सोडून उदेंतीक तो आयलो, आमच्या गोंयांत तो आयलो, आमच्या पुर्वजांक ताणें हें भावार्थाचें देणें फावो केलें, जेजूची बरी खबर ताणें परगट केली. जेजूचो काळजान, जेजूचो मोग जो ताच्या काळजान शिजतालो ह्याच मोगाच्या उज्यान मनशाचीं काळजां ताणें पेटयलीं. एक व्हड धर्म परगटणार तो जालो. ताजे देखीन बाबडीनो आयज आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां देव उलो मारता. ह्या वर्साचो गोंवळीक विशय आमकां हीच आज्ञा दिता, you are my witnesses, तुमी म्हजे गोवाय. हे जेजूचे गोवाय आमी आमच्या जिवितांत जावंक आमी वावरुया. पयले सुवातेर आमच्या घराब्यांनी आमी जेजूचे शीस कशे, जेजूचे मिशनार शीस कशे, आमी जेजूची बरी खबर पयले सुवातेर आमी वडील कशी, आमी आवय बापूय कशी आमच्या भुरग्यांक आमी ती दिवंक वावरुया. जेजूच्या काळजान जेजूचो मोग आमी रिगोवया आनी भुरग्यांक तेंच बागेवन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूच्या मोगान भरून तांकां जेजूचे गोवाय जावंक आमी तांकां मार्गदर्शन दिवया, तांकां आमी वाट दाखोवया. दुसरे सुवातेर बाबडीनो आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या फिरगोजांनी जायतो वावर करचो आसा. आमच्या बावतिज्माच्या दिसा तावन आमी जेजूचे गोवाय जाल्या, आमी जेजूचे मिशनार शीस जाल्या. हें आमचें कार्य आमी वळखून आमच्या फिरगोजांनी हो जेजूचो बरी खबर परगटपाचो वावर, मिशनरी वावर आमी फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. आमच्या समाजान आमी जेजूचे गवाय जावया. जेजूची बरी खबर आमच्या समाजान आमी विस्तारुया. समाजान जें कितें वायट आसा ताचेर आमी निशेध मारुया. समाजान जें कितें बरें आसा तें आमी अदीक फुडें व्हरूंक आमी वावरुया. हे भाशेन जेजूचे गवाय जावं आमच्या कुटुंबांनी, जावं आमच्या फिरगोजांनी, जावं आमच्या समाजान आमी जावन बागेन फ्रांसीस शावेरा भाशेन आमी जेजूचे गवाय, उर्बेवन गवाय, कुशाल गवाय, उदार गवाय जावंक आमकां त्याच आमच्या गोंयच्या सायबाचे विनवणेन देवाची कृपा आयच्या मिसांत मागून घेवया. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिज्माच्या दिसा हेच भाशेन आमकां हें बावाडताचें देणें आमकां फावो जालां. हीं बावाडताचीं सोतां आतां आमी सांगाती सभी माजार उचारुया. सोत मानता देवाक, सर पविदार बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारी थावन जल्मलो, पोंस पिलादा काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सरपविदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवी आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भोक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. बागयोन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गवाय हो विशय आयचे परबे सुमयार आमी नियाळ्ळा. तर आमच्या दिसा दिसपड्या जिवितान त्या जेजूचे उर्बेवंत आमी गवाय जावंक हे वेळार आमची मागणी विस्वासान बापा मुखार दवरुया. पवित्र सुबेच्या वडिलांनी बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे नीज गवाय जावन आपले पोरजेक नमुणे जाल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशांच्यो गरजो वळखून ल्हाना दुर्बळ्यांक नीत आनी तांचे होक तांकां दिवंक आनी अदीक करून सृश्टी सांबाळूंक पावलां मारूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. कोवीड-19 पेस पिडेक लागून मनीसकूळ बारी दुखवलां आनी भियेलां. असले वेळार बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवान आमकां राखूंक आनी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक बळ दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. ह्या समाजान नव्या वातावरणांत आमी सगळ जियेतना एकामेकाचें व्हडतेपण सांबाळून आमच्यो जबाबदाऱ्यो पाळून आनी दुसऱ्याचें खाशेलपण राखून जेजूचे गवाय आमी ह्या समाजांत जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें करता हांव तुका. सोर परवेदारा आनी काकलुसारा देवा, तुजे आख्खे रोसणेचो तूं अप्रेमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेखाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारतांव, ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दगदगतेल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बोड सक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशें येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञान्यांक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. Cirundia sove amci calza dovorta sukani duxoram kele Jesu tuka bedoita Suram kele Jesu tuka betoita Utkacha tembia vori Amka tuja gerota Kursachir tuji Jesu munsha tarona Kursachir tuji pori Jesu munsha tarona. मोशा बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा सोन मनशांच्या तारोका आमा मनशां पासत कुर्सार मरून पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समोर पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागीन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्या आनी पयशिल्या आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावोवच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शिवर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरात उबाता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासनांच्या देवा, सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस शावेर तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरमूंक तुजे पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताचें पुण्यावन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dal baronzo servis porto, s'organizo sarbolia, tu voi bova, un sorchito caso. सोर्वेस्पोराची नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गूढ परगोटुया. सोम्या जेजू आमी हुंडो खाता आनी कालशींतले पियेता, तितलेच फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पुरा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्मू सायबा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुयेस्टा गोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कडेन मागता. आंकवार मारिये देवाची माये सांगाती, तिजो पुती बागयोन सुजे बागयोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. बागयोन फ्रांसीस शावेराची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय आयचे परबे सुमयार हो विशय आमी नियाळ्ळा. बागयोन फ्रांसीस शावेरान जे भाशेन जेजूचो मोग केलो आनी होच मोग मनशांक वांटलो, आमचे गोवायकींतल्यान हो जेजूचो मोग आमी दुसऱ्यांक वांटूंक जेजूनच शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी, आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालीन पडूंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पुरा सर्वायटांतली आमकां निवार, दया करुण्या जिवितान सोबसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटेले आमकां शांती दी. स्मिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर सोडटी आनी खास चडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो सरवंडार, जाका बागेवन फ्रांसीस शाव्येरान संवसाराक दिलो. हीच ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव मोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Gesù moja deva aunde tagilchak tuka. Gesù moja deva aunde tagilchak tuka. Gesù, soglec moči koli sajba, dita tuka, dita tuka. Gesù moja deva tuka. Gesù moja deva aunde tagilchak जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्या तुका. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्या तुका. यो यो म्हज्या आत्म्या, आली सायबा राजवट थंयसून सदां तुका, सदां तुका. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्या तुका. जेजू म्हज्या देवा, हांव नेता घेवच्या तुका. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागयन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवन धर्म परगटणार आनी वीर भोक्त आमचे मोदें उपसय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावड्यांक तुवें भासयलां तें इनाम सोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पयले सुवातेर देवाक, आमच्या सुर्गीच्या बापाक हांव वाखाणटां, दिनवासता, कित्याक ताणें आमकां सगळें बरेंपण फावो केलां. पयले सुवातेर ताणें आमकां हो भावार्थ दिल्लो आसा, जेचो वरवीं आमी सगळीं जाणां त्या भावार्थान ताचो मोग अणभवलेलो आसा आनी अणभवीत आसा. ह्या वर्सा कोविडाक लागून एके वतीन सगळेंच काबार जालें. आदलें म्हूण हितून जिवीत आतां आमी ते भाशेन जियेना. हें आतां एक नवें जिवीत, जशे भशेन एक गंवाचो कोणो जमनीत पडटा आनी तो मरोन दुसरे भाशेन तो परतून जिवन जाता, तेच भाशेन आमकां सगळ्यांक हें घडलेलें आसा. आनी ह्या नव्या जिवितान देव आमकां केन्ना सोडिना म्हणून आमकां ही खात्री जालेली आसा. तर देवाक आर्गां दिता आसतना आमी देवाक भाग्योन फ्रांसीस शेवरा पासत आर्गां दिवया, कित्याक ताणें देवाचो मोग केलो, देवाच्या ताब्यान ताणें आपलें जिवीत दिलें आनी देवान ताका हांगसर आमचे सरशीं हाडलो. आमच्या पुर्वजांक ताच्या जिवितांतल्यान हो मोग देवाचो ताणें उतरांनी, कोन्यांनी, चालींतल्यान दिलो आनी हे परी आमकां सगळ्या जाणांक हाचो फायदो मेळ्ळो आसा. ह्या भावार्थान आमी जियेता, तर ताचे पासत आमी देवाक आर्गां दिवया, ताणें हो भावार्थ हाडला म्हणून. आनी आमी गोंयकारां सगळीं जाणां व्हडा खोशयेन हांगसर सदांच येतालें हांव, पूण ह्या वर्सा कोविडाक लागून येवंक जावंक ना खरें, पूण मीस आनी ही सगळी हांगसर मांडावळ घडटा ती तुमकां घरा रावन सगळ्यांनी अणभवंक जाता आनी तुमी अणभवून तातूंत भाग घेतलेलो आसा आनी तुमचें जिवीत अदीक आनी अदीक खोलायेन तुमी सारलेलें आसा आनी ताचो परिणाम तुमच्या जिवितार घडलेलो आसा. तर भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा पासत हांव देवाक आर्गां दिता. आनी हें मीस प्रत्येक दिसा आमी एक एक डिनरीक मीस दिल्लें. 18 डिनरी म्हणल्यार तूं ह्या नोयनाच्या दिसांनी म्हणल्यार तूं ताणें भाग घेतलो. आयज फेस्ताचो दीस आनी आल्दोणची डिनरी ताणें हें मीस घेतलेलें आसा. आल्दोणचे डिनरीचे म्हणल्यार तूं वडील प्रमुख एक प्रतिनिधी कशे फादर थॉमस लोबो आमचे बरोबर आसात. ताणें हें मीस आमचे पासून भेटयलेलें आसा. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताच्या प्रवचनांतल्यान ताणें आमकां अदीक आनी अदीक उर्बा हाडलेली आसा. तांचे बरोबर ताणें दुसऱ्याय पाद्रींक जे दुसऱ्यो फिरगोची आल्दोणचे डिनरीन चलयतात तांकांय हाजीर केलेलें आसा. तांची हांव आठवण करता, तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तांकां हांगसर येवंक जायना, पूण हे वतीन म्हणल्यार तूं आत्मीकपणी तरी ते हांगसर हाजीर आसात. आनी तांचे बरोबर तुमी सगळीं जाणां ह्या फिरगोचींनी जियेतात, वाड्या वाड्यांनी आसात, तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. तर आल्दोणा म्हणल्यार तूं फादर थॉमस आसात, Calvi Mariano Goes Souza Proenca, Moira Alexander Pereira, Nazionala Francisco Xavier Fernandes, Olaulim Leo Fernandes, Penha de Franca Felicidade Mateus Sequeira, Omorfa Father George Aguiar, Salvador do Mundo Father Joao Fernandes. हांकां सगळ्या जाणांक देव बरें करूं म्हणटा. हांगसरूच न्हय पूण प्रत्येक फिरगोजीन आनी कपेलांनी हीच मांडवळ सेवाधर्माची थंयसरूय केल्ली आसा. म्हणटच हांगसरूच फेस्त न्हय, सगळ्याक हें फेस्त आतां ह्या वर्सा म्हणून तो आमी समरोवता. देवाक आर्गां दिवया. आयज आमी खेरीत भाशेन सदांच मागताले हांव, पूण खेरीत भाशेन सगळ्याक कोवीड जी जावन मेलिल्लीं आसा, जीं कोण आजून कश्टवतात, जीं आजून भिरांतीत आसात, ह्या सगळ्यां पासत मागलेलें आनी आमी सगळ्यां पासत. दुसरें मीस आतां सातांक जें जातलें तें त्या त्रिस्तां पासत. त्याच त्रिस्तांनी आमची भाशा खरेपणी जिवाळ धरलेली आसा इतलीं वर्सां आनी ते खूब प्रयत्न करतात. तर तांचें हें मीस आतां सातांक जातलें. त्या उपरांत जेज्वीट संस्था, जी संस्था भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान इनासान स्टार्ट केल्ली, तीच संस्था हांगसर गोंयांत आसा ती तुमी जाणात. आनी आमी जेज्वीट पाद्री हांगसर बाजिलिकेंत सगळो कारभार चलयता. तर आमचे प्रोविन्शियल फादर रोलन कोएलो ते मीस भेटयतले. आनी सांगे स्पॅनिश भाशेन मीस आसतलें 6 वरांचेर, पूण तें तुमच्यान टीव्हीचेर ओ यूट्यूब चॅनलचेर पळोवंक जाता 6. आतां फाल्यां सान कशें आसतलें? फाल्यां सान म्हणल्यार हितून 4 डिसेंबराची तर मिसां सकाळचीं 2 आसतलीं, 7 आनी 8. पूण आतां तुमच्यान त्या मिसांनी भाग घेवंक जाता. आतां पर्यंत आमी तुमकां म्हणल्यार तूं दिवंक नासलेली परवानगी, पूण आतां तुमच्यान येवंक जाता. 100 मनशांक म्हणल्यार तूं घेवंक जाता. म्हणटच तुमच्यान हो कॉन्टेक्ट नंबर दवरूंक जाता. तुमकां तो दिसतलो यूट्यूबाचेर आनी दुसऱ्या चॅनलाचेरूय. 9075 21 2942 तुमच्यान रेजिस्टर करून मिसान भाग घेवंक जाता. आदोरासा ओ तुमच्यान उमांक येवंक जाता 9 ते 5 पर्यंत. तर सदां 9 ते 5 तुमच्यान उमांक येवंक जाता आनी मिसान वांटो घेवंक जाता. सुबेज तर आसली 8च्या मिसाक जाल्यार आमी आनी एकूय मीस 9 मागीर घेवंक प्रयत्न करतले. आयज परबेचें मीस 10:30 वरांचेर. परबेच्या मिसाचे येजमान जावन आसा आमचे आर्च बिशप फिलीप नेरी फेरांव आनी तांचे बरोबर एमेरिटस बिशप एलेक्स डायस ते आसतले आनी तांचे बरोबर हेर पाद्री आनी 200 आमी निवडलेले प्रत्येक फिरगोजींतले म्हणल्यार तूं प्रतिनिधी आनी नेमके म्हणल्यार तूं मंत्री आनी सिस्टरी आनी फादर्स तांकां आमी हांगसर आमंत्रण दिलेलें आसा. ही सगळी बंदोबस्त आमी वेवस्थीतपणी केलेली आसा. तांकां पास दीस दिल्या, हे भशेन केल्या. हांव देवाक हारकां दिता. खरेपणी ह्या वर्सा म्हाका खूब संतोश भोगता. तुमकां येवंक जावंक ना, पूण ही मांडावळ देवानूच आमचें सगळें केलेली आसा. सगल्या जाणांक एके वतीन हांगसर हाजीर केलेलें आसा आनी सगळ्यांनी घरा रावन भाग घेतलेलो आसा. पूण आतां आमकां उर्बा आसा परतून येवपाक, ती जातलीच. आनी ताका लागून आमी बागेवन फ्रांसीस शावेर कडेन मागत आयलेलें आसा. आतांय आमी मागया, सगळीं आतां ह्या नयनाच्या मागण्यांत भाग घेवया. नयनां जालीं पूण ताचे कडेन आमी मागणें करया. बागेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सदांच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी सो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाक्ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाखाणटा. आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Francisco.